विगांक हाणें आपल्या 77 सुमार आर्टिस्ट आसा ताणें सामकें जीव ओतून तें सादरीकरण केल्लें आसा आनी मुख्य म्हणजे नाटकाचें थीम जें आसा पळय तें अत्यंत उर्जावर्धक अशें आसा आनी त्यामुळे ह्या नाटकाचें हो म्हजो सेकंड टायम दुसरे हांव प्रयोग पळयता हाजे मुखारय परत जर संदी मेळ्ळी जाल्यार अजून पळयता पण तातूंतल्यान एक देशभक्ती परत हांव अशें म्हणून की संदेश जो आसा तो खूब मोठ्या प्रमाणात आमकां सगळ्यांक आनी सगळ्या अशें म्हणून प्रेक्षकांक मेळटा आनी म्हणूनच सगळे कलाकारांक शाबासकी दिता आमकां विगांका केली शाबासकी ती परत सुंदर असो प्रयोग आज समाजा मुखार देशा मुखार दवरपाक पावल मारिल्लें सो जशें तुमी म्हणलां आयज तुमी सेकंड फावटी पळयला आयच्या टायमार पळयतना तुमकां कशें दिसलें कितें फील जालें परत पळयताना जो प्रयोग जो पयलो प्रयोग पळयला हांवें तातूंत पेक्षा आयज जो परत पळय म्हणजे प्रयोग जाता तो एकदम उत्तेजन करता खूब सामको अशें म्हणून हांव की तातूंतल्यान प्रेरणा जी आसा पळय राष्ट्रभक्ती बद्दल सो यंग आर्टिस्ट हितून येवपाक पळयता ह्या माचयेर तांकां तुमचो मेसेज कितें आसतलो आज हांवें पळयलें की हांगसर जवळ जवळ 77 सुमार आर्टिस्ट जे आसा पळय न्ही तांणी हें सादरीकरण केलें आनीक ही तांचे भितर उर्बा पळयतकीर आज सांगन दिसा तें अशें की आमचे नाट्यभुमी जी आसा जाका गोमंतकार पळयतात नाट्य वेळा गोमंतक पळयतात ते आमकां आज हांगसर पळोवपाक सर आयच्या दिसा कला अकादमीन परत शो जाल्लो हा नाटक देशराग कितें सांगता दिसता तुमकां पहिली गजाल म्हणटा की मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर म्हणजे सांस्कृतिक मंत्रालय भारत सरकार हांचे वतीन संगीत नाटक अकादमी वंदे मातरम ह्या राष्ट्रगीताची 150 वर्सां मनयतात आनी आज कालिदास जयंतीच्या निमतान तांणी ह्या देशांतलो सगळ्यात व्हडलो नाट्य महोत्सव घडोवन हाडला म्हणजे ह्या देशभरात ही 150 नाटकाची प्रोडक्शनां ही घडटा एकाच दिसा एकाच टायमार आनी येदो व्हडलो मान गोंयाक प्राप्त जालो गोंयचें नाटकाची निवड त्या नाट्य महोत्सवाक जावप ही खूब अभिमानाची गजाल तितल्याच नम्रतायेन हांव सगळ्या प्रेक्षकांक रसीक प्रेक्षक जे हांगा आयले तांचे धन्यवाद करता तांचे उपकार आठयता आनी तशेंच खास वैशिश्ट म्हणजे ह्या नाट्य महोत्सवात सगळ्यात व्हडलो लार्जस्ट कॉन्टिंजंट वन ऑफ द लार्जस्ट कॉन्टिंजंट ऑफ 85 आर्टिस्ट एंड टेक्निशियन्स हो देशराग हे देशरागाचें नाटक हें फक्त गोंयाक अभिमाना खातीर गजाल न्ही तर पुराय देशा खातीर ही अभिमानाची गजाल आसा आनी तशेंच साबार वाठारांत जे आपले नॅशनल हिरोज तांचेर ही नाटकां करता म्हणजे पेट्रोलिटिझम आनी हाजेर बाळाराया मापारी हो पयले खेपे राष्ट्रीय थराचेर म्हणजे जो 26 वर्सांचेर हुतात्मो जालो तो सत्याग्रही आशिल्लो तो ताणें सशस्त्र क्रांतीन ताणें वांटो घेतलो आनी 26 वर्सांची म्हणजे ताका एक वैचारीक बेज आशिल्ली ताका एक वैचारीक बसका आशिल्ली ताका गांधी समजतालो सुभाषचंद्र बोस समजतालो आनी येद्या व्हडल्या महापुरुशाचेर आमकां हें नाटक करपाची संदी मेळ्ळी ह्या खातीर आमी भाग्य समजता आनी गोंयचो हिरो बाळाराया मापारी हो आयज राष्ट्रीय थराचेर ताची दखल घेता ह्या खातीर खूब आमकां अभिमान दिसता सो 2 नाटक सिलेक्ट जाल्ले आहा तितून तुमचें एक नाटक सिलेक्ट जावपी किती इम्पॉर्टंट जावन आसलें आनी तुमकां कशें दिसता ही सगळ्या गोंया खातीर ही म्हत्वाची गजाल आसा एक आमचे संतोष गुडयो आमचे झुजारी ही एकांकिका ह्या हाका सिलेक्ट जाली आनी तिवूय बाळाराया मापारीचेर उलयता त्या खातीर तेवूय आमचेच भुरगे तिवूय आमची संस्था एक सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणजे जे तुमकां आतां भुरगे दिसता आमची मीन एज इज 22 to 23 इयर्स की हे सगळे 40 वर्साचे जो पयलोच क्रायटेरिया आशिल्लो 40 वर्साचे सकयल ऑन स्टेज आर्टिस्ट सगळे आसपाक जाय म्हणजे ऑन स्टेज आर्टिस्ट एंड ऑल्सो जे टेक्निकल हेड्स आसा ते 40 वर्साचे पिरायेचे सकयल सो दीस इज द यंगेस्ट ग्रूप जो आमकां पळोवपाक मेळटा आनी खूब अभिमानाची गजाल दिसता की मीन एज ऑफ 22 to 23 ह्यांचो इतलो इंट्रस्ट आसा नाटकान आनी ह्या हे नाट्य चळवळ फुडें व्हरता 70+ आर्टिस्टाक घेवन काम करप कितके चॅलेंजींग आसता इट्स अ बीग चॅलेंज ही सगळ्यात मोठी चॅलेंज कारण जे भुरगे म्हणटा ते 21, 22, 23 वर्साचे भुरगे ते निकतेच कॉलेजींतल्यान पास आउट जाल्ले तांचे करियर सुरू जाले गोंयांत हो सगळो टायम एडजस्ट करून ते एका कमिटमेंटान ह्या संस्थेक दिता
तशेंच ह्या नाटकात दिता ही खूब मोठी गजाल आसा आनी खूब अभिमानाची गजाल आसा की अशे तरेचो भुरगो अशे तरेचें संघटन कळ्ळें हें आमकां परिक्रमा नॉलेज सर्विसान पळोवपाक सर आणि यंग आर्टिस्ट या माचेर येवपाक पळयता तांकां तुमचो कितें मेसेज आसतलो या माचेर आनी जे यंगस्टर येवपाक पळयता तांकां कितें मेसेज जावन आसतलो सगळ्यात मोठी म्हणजे की देशराग जेन्ना नाटक जालें कळ्ळें तेन्ना खूब क्रिटिक्सांनी ताची दखल घेतली की अशे तरेचो इतिहास हो रंगमंचाचेर पयले खेप आयलो की बाळाराया मापारी रायट आमी संशोधन करतना बाळाराया मापारीचो पुलीस रेकॉर्ड काडलो बाळाराया मापारी कसो दिसतालो की बाळाराया मापारी हो सदांच असो कितें तरी कोण ताका मारता हें करता जाता बाळाराया मापारी हो 5 फूट 9 इंच उंचीचो आशिल्लो आनी ज्या दिसा तो शहीद जालो ताजो डेड वेट वॉज 85 किलो सो बाळा हो इतलो वेल बिल्ट मनीस आशिल्लो जो मायनर लोडर आशिल्लो की अशे तरेचो म्हणजे बाळा तो इंडियन आझाद गोमंतक दल हाका स्वताचो युनिफॉर्म आशिल्लो तांचे कमांड स्ट्रक्चर आशिल्ले आनी दे हॅड स्वोन द एलिजन्स टू INA नेताजी सुभाषचंद्र बोस सो हो खूब मोठो इतिहास आसा सो हो इतिहास आमी पयले फावट ह्या रंगमंचाचेर हाडलो आनी त्या खातीर एक नवे तरेची अभिव्यक्ती खूब जाण म्हणटात की कोंकणी नाटकां ही अनुसर्जीत ट्रान्सलेटेड आसा बट हे सामके अस्सल मातयेंतलो विचार हो मातयेंतलो आशय आनी हे मातयेंतले एस्थेटिक्स आमी रंगमंचाचेर सर इतके क्रिटिसायज जावन देश राग चर्चीन आसलो खूब आनी सक्सेसफूल जाल्लो हाजेर तुमी कशें पळयता आमी निंदकाचे घर असावे शेजारी कळ्ळें तुका की खूब जाणांचे मना अशी सामकी अशी हें आशिल्ली कळ्ळें तुका की कशे पद्दतीन हाका सकयल उडोव येता की पयले इनाम न दिनासतना कोणाकूच न दिनासतना दुसरें इनाम दिवप म्हणजे हो एक सामको मोठो शोध लायिल्लो आज म्हाका दिसता की जे नाटकाक इतलो लोकप्रतिसाद मेळटा आमी खंयचे नाटक परीक्षकां खातीर करिना आमी कोणाक करचें न्ही पण जितलो प्रतिसाद ह्या नाटकाक लोकांनी दिला लोकांनी आपणायला हें म्हाका दिसता की खंयच्याय परीक्षकान दिल्ल्या प्रायजा परस सर्तीच्या प्रायजा परस खूब मोठी पावती आसा तुवें देश रागान एक विलेनाचो रोल प्ले केल्लो ह्या नाटकान तुका कितें सांगचें दिसता कितके चॅलेंजींग आसलो हो रोल एक्सेप्ट करपाक लागून हो रोल म्हाज्या खातीर खूब चॅलेंजींग आसलो करपाक मेन म्हटल्यार पप्पा डिपार्टमेंटान आसा सो ग्रास्प करपाक कॅरेक्टर खूब इजी जालें पप्पाकूच पळोवन कसो कॅरेक्टर घेवपाचो कसो एडाप्ट करपाचो तेका मेन हेल्प म्हाका युवान बाईन खूब केली कॅरेक्टर कसो घेवप कितें करप कॅरेक्टरा खातीर इवन स्मोकींग म्हाज्या खातीर खूब त्रास जाताले म्हाका करपाक स्मोक करपाक तें स्मोकींग कशें इनेल करून स्मोक केन्ना सोडप इवन आफ्टर डायलॉग्स आमचे जेन्ना कन्वर्सेशन जातालें रिसीव एंड रेडिएट करप आसता एक्टर्सा भितर सो रिसीव एंड रेडिएट जायनासलें ड्यू टू द स्मोकींग सो मागीर ते पॉजीस घेवप केन्ना स्मोक सोडप केन्ना घेवप ते एक म्हाजें क्लियर आवट जालें इवन को एक्टर रोहीत भाई आमचो जेन्ना बालाराय मापारी गेलो तेणें सुद्दां खूब हेल्प केली इवन आफ्टर रिहर्सल्स आमी लेट जायसर सुद्दां कन्वर्सेशन करप कशें बा आमी घेतले कितें करतले कॅरेक्टराचे इवन मेनी इम्प्रोवायजेशन आतां आमचो जो सीन जाता म्हाजो टॉर्चर करता जो इवन इंटरॅक्शन तो सीन खूबदां रिपीटेड फावटी करून तो सक्सेस जाला आनी ग्रेट थँक्स टू एवरीबडी एंड ऑल द टीम जे सगळे वांगडा रावले रात एसर रिहर्सल घेतली ताका लागून हो सगळ्यांत बरो सक्सेसफूल शो जालो आनी थँक्यू ऑल आनी थँक्यू सो मच तुज्या आवाजान धाडसपणान जे जोर आहा ताजेर तुवें कितें स्पेशल वर्कआउट केला ओके सो थिएटरान आमकां बेजिकली वॉयस एंड स्पीचाचेर एक्सरसायजीस आसता त्यो वॉयस एंड स्पीच एक्सरसायजीस केलो इवन तो आवाज हाडपाक स्मोकिंगान आवाज चेंज जाता अशें आसा आमकां सो स्मोकिंगान म्हाका इफेक्ट मातसो पडलो आवाज तो चेंज करपाक इवन बेस हाडपाक गरम उदक पियेतालो आमी तो बेस हाडपाक ताळो क्लीन करपाक बट हेल्प जालो बाकीचे सपोर्टींग एक्टर आहा पळय तुज्या आर्टिस्ट तांच्या बद्दल तुका कितें सांगचें दिसता तेंच्या सगळ्यांनी मेहनत खूब केल्या
रियली खूप मेहनत केली. इवन एका आतां आमकां एज लिमीट आसा, सो आमकां न्यू कॅरेक्टर्स हाडपाक, न्यू आर्टिस्ट हाडपाक भुरगे खूप वयर येयले. खूप जाण येयले आमी करता ते, सगळे वांगडा येयले, सगळ्यांनी खूप बऱ्या तरेन केलें. कोणूच अशें जावं ना की रिहर्सलीक लेट येयला जावं रिहर्सल लेट जाल्या. रिहर्सल डॉट टायमार जाल्या. आणि मेन गजाल सगळ्यांनी खूप हेल्प केला. सगळ्या वांगडा येवन करूंक खूप बरें दिसता जेन्ना वांगडा येवन करता. आणि इतली व्हडली टीम आसप आनी सगळे टायमार येवप हे खूप गर्वाचें आनी खूप उमेद दिसता. या देश राग नाटकाचो सक्सेस पळोवन तुका कशें फील जाता? सक्सेस फील कशें जाता तुका देश राग नाटकाचो? सक्सेस फील खूप बरें दिसता. मनान खूप सूख गावता. सगळ्या जाणांक आतां सद्या आमी सगळ्यांक बरें आमकां सगळ्यांकूच दिसता. युगांक भाईका खूप थँक्यू म्हणटलो ह्या नाटकान घेवन म्हाका काम करप ह्या खातीर. इवन सगळे जाण इवन टॅक्निकल टीम ते रात रात एसर रावले. तांचो चड भागूय नासता मोस्टली स्टेजीर एक्ट करपाक. बॅक स्टेज जे हँडल करचें पडटा एक्टर्सां खातीर कितें प्रॉप्स आसता वा एनीथिंग एल्स तांकां खूप हेल्प केलो. सगळ्यांक खूप देव बरें केलो. बाब म्हाका लास्ट सांग, तुजें नांव फूल नांव सांगचें आनी इन शॉर्ट अबाउट युअर सेल्फ. माझे नाव अमन मोहन चोपडेकर. हांव मार्सेलान रावपी. हांव थिएटर आर्ट स्टुडंट. माझे हालींच ग्रॅज्युएशन जालें इन थिएटर आर्ट. सो हांव अप्लायड फॉर मास्टर्स इन केरला. हांव सगळ्यांक मागतलें की जे तरणाटे आसा नवीन जे नाटकान येवंक सोदता जो काम करूंक सोदता तेंच्यांनी थिएटर आर्टान येवचें आनी काम करचें. तुमकां दिसता नाटकान येवचें भितर कशें आपूण एक्टिंगेन वचो. कला अकॅडमी गोवा कॉलेज ऑफ थिएटर आर्ट ही आमच्या खातीर आसा आनी सगळ्या तरणाट्यां खातीर आसा. गोंयानूच न्हू गोंया भायल्या भुरग्यांक सुद्दां इन्विटेशन आसा की येवचें आनी कला शिकची. तुमकां खूप उपयोगाक पडटा. थँक्यू.